आयज मायनिंग बंद पडून 12 वर्सां जाली आनी ही सावड्ड्या जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही मायनिंग डिपेंडंट लोक खूब आसा. पूण एक प्रश्न मनान पडटा की खरेंच ह्या मायनिंग बॅनाचो कोणाक आमच्या लोकांचेर इफेक्ट पडला काय, आनी जर पडला आसत जाल्यार तो आमी सरकारा कडेन पावयला काय, हे प्रश्न येतात इतल्याच खातीर कारण आमी जर फाटली हिस्ट्री पळयली जाल्यार ह्या ज्या सावड्डे जे मायनिंग जो बेल्ट आसा, सावड्डे म्हण, सांगे म्हण, तेवटेन वाळपय म्हण, जाल्यार ह्या मायनिंग बेल्टाचेर आमी एवरी टायम पळयला की बीजेपीक हांगा वोटींग बरें जाता. आनी एवरी टायम आमी हे वोटींग दिल्ले कारणान बीजेपीक हाजो फरक पडना. आयज जर मायनिंग बॅनाचो फरक पडला हो सर्वसामान्य बारीक लोकांक, आनी ह्या बीजेपीक पडना कारण आमी तांकां कसलो फरक दाखोवनूच दिलो ना. आमी एवरी टायम तेंच्याच फाटीं रावले. हांव मागता आयज आमचे ट्रक ओनर्स, मायनिंग डिपेंडंटा खातीर की तुमी आयज उठपाक जाय आनी ह्या बीजेपीक सरकाराक फरक दाखोवपाक जाय. आमकां फरक पडला आनी आयज तुमकांय आमी हो फरक दाखयतले म्हणून तुमी उठपाक जाय आनी ह्यांच्या अगेन्स्ट वोटींग करपाक जाय. मागता आनी आशा बाळगिता की हे लोक जे मायनिंग डिपेंडंट उठतले आनी ह्या सरकारा अगेन्स्ट वोट करतले.